आणि शेतां व्हडली भाटां कोणाक दिल्या भाटकार म्हणटा आमी ते भाटकार म्हणटा जमीन तांची न्हय त्याची जायना केन्नाच कोमिदादीन दिल्ली आनी कोमिदादी ते फारीक करताले Father, full question. Yeah. What is the relationship of comunidades and its land assets? रिलेशनशिप म्हणटा ते हांव कोंतार मारू हें करूंक जाता जाल्यार हे Comunidad and land कोमिदाद assets. म्हणटा ती गांवकारी Community. गांवकारी लँड इज अटॅच टू द गांवकारी म्हणजे ते तुज्या सेपरेट करूंक जायना Okay. तुमकां नंबर दोशी करूंक जायना कोमिदाद आहा जाल्यार कोमिदादीची जमीन सगळी कोमिदादीची हे सगळे गांव आमचे आहा तितले थंय कोमिदाद अजून जिवी आहा गांव सगळो कोमिदादीचो Okay. हो गांवकारीचो विलेज कम्युनिटी Okay. नॉट ऑफ द गव्हर्नमेंट Okay. तेंची जाल्यार दुसऱ्याक हे विकूंक जाता तो क्वेश्चन ते येता न्हू हय How this is different from private land ownership rights? हा आता तुका कोमिदादीन तुमचे घर बांदूंक जमीन दिल्ली न्हू Okay. ती तुजी प्रायव्हेट जाता म्हणून प्रायव्हेट म्हणटा ती तुजी तुका जाय सो तुज्या नातवांक कोंटवांक तुमच्या फॅमिलीक जाय सो ती वापर Okay. तुवें जर नाका तुमकां तर ती पोत्तून कोमिदादीक दिवंक जाय Okay. स्पिरीट ऑफ द कम्युनिटी म्हणटा ती Yes. तो मोन कोमिदादीचें आमकां आहा जाल्यार तुका म्हाका नाका हांव पोत्तून दिता दुसऱ्यांक जाय Okay. कोमिदाद तेन्ना आनी कोणाक जाय पळय ताका दिता ते मोन वी मेंटेन द स्पिरीट ऑफ कम्युनिटी Correct. हांव तर म्हाज्या आपल्या पणान जिवंक सोदता हांव नाता तर नांव काडटलो विकतलो आनी वयतलो पयशे मेळले म्हण जाले समजला न्हू तेन्ना पासून ताणें कोमिदादीक कोडीच करूंक जाय Very nice system. होय ते आहा ते सेफ गार्ड्स आहा तेका आणि या इतल्या वर्सां पयलींची सिस्टम. होय म्हणजे तुज्यान तुका म्हाका नाका म्हणून विकून वचोंक जायना कोमिदादीक Protection. कोडीत करूंक आनी ते कित्याक कित्याक सांगता तुका आतां पगल्यान आफ्टर 62 73 असेंब्ली येयला न्हू खंयच्या वचपाचें म्हाका सारको चुकलो आसना एक अमेंडमेंट केला सरकार अमेंडमेंट कोड ऑफ अमेंडमेंट करूंक जायना म्हणटा पूण तरी तांणी केला आनी थिंगा कितें म्हणलां जमीन कोण तो विकता बरें म्हणल्यार विकूंक जायना विकता तो 10% कोमिदादीक फारीक करूंक जाय ओके ऑफ द अप्रिशिएटेड लँड व्हॅल्यू ते तर एका क्रोटार जमीन विकलाय 10 लाख कोमिदादीक घेवंक जाय ओके पण म्हाका दिसता कोमिदादीक ताका हो पासून थोडे घेतात थोडे घेयना समजला न्हू म्हणून कोमिदादीक कितें घेवंक जाय जमीन कोमिदादीची जाल्यार राजो ना ताका अमेंडमेंट समजला न्हू म्हणून कोमिदाद सगळ्यांची अशी ती सगळ्यांची गांवची गांवच्या लोकांची म्हणटच तुज्यान ती विकून वचोंक जायना ते पोत्तून कोमिदादीक कोणें येवंक जाय हांव आतां हो म्हजो भाव ताका गरज आहा म्हाका नाका हांव वयता इंग्लंडाक वयता समजला न्हू आनी हिंगा येवचो ना म्हणल्यार ताका गरज आहा म्हणटच ताका दितलो जाल्यार ते हे करूंक जाय ट्रान्सफर ऑफ लँड म्हणटा ओके दिस ओनली ट्रान्सफर इज नॉट सेल ऑफ लँड म्हणजे ते हे ताका दिताना तो कितें तरी ओनरशीप रायट इज ऑलवेज भाटां आणली न्हू भाटांनी भाटकार म्हणटा तांकां दिल्ली पळोवपाक तांच्या व्हडले भाट कोमिदादीचे कमिटीन सगळे पळोवंक जाय नासले तेतून पळय तूं जोड कितें तरी कित्याक तुका वावर आहा ते मनकारणाचे हे येयल्यात तुज्या घरा कडच्यान ताका धरचें म्हणून सगळ्या वांगडा सांगूंक जाय हिंगा वच थिंगा वच म्हणटच ते मनकार म्हणटा तो सिस्टम येयला म्हणटच ते तुवें कितें जोडूंक जाय इतलो दिसपी जाय तुका ते बसोवपाक न्हू म्हणटच त्या वचत तुवें तें हें करचें चडशें तुका दवर आमकां कितें दी समजला हय तूं तुजो फायदो काड तुका कितें पूण आमकांय कितें दी कित्याक जमीन आमची आमकां कितें येवंक जाय दॅट वॉज द सिस्टम समजला न्हू पूण 1948 तांणी नांव आपली सोडयली कोमिदादीक काय फारीक करूंक ना आनी भायर भायर विकले ते कोणें पळोवंक जाय आसलें समजला न्हू आता फुडलो इम्पॉर्टंट क्वेश्चन व्हॉट आर द लीगल इम्प्लिकेशन ऑफ सेलिंग कोमिदाद लँड ही
कोमिदार लँड विकूंक जाता तुवें ना म्हणला. ना विकूंक जायना. सो हेजेर शॉर्ट हय कॅनॉट इम्प्लिकेशन कितें जावपाक शकता तेजे आतां विकली पत्र हाडूं येता कोमिदाचे सारखे आमचे घोट आसात आनी हय घोटाळ्या. हय आनी दुसरे वाटेन येद्या व्हडल्या मेगा प्रोजेक्ट गोंया येवंक जायना. ओके. समजला न्हू तुका घर बांदूंक दिता जमीन बायला पासून समजा एकदां चडयलो आमच्या गांवांत अरे तो आमकां फायद्याचो जातलो ना बेश्टे दिन आसले ते जमीन. ओके. समजला न्हू पयलीं तेजें एनालायज करप. हय तो बरो मनीस न्हू आमकां येवन आमच्या मध्ये स्फोट घालतलो तेन्ना आमी ताका दिना. ओके. एकदां तर येतलो आमच्या गांवांक फायद्याचो जातलो ताका दिवया. सो गांवां बेनिफीट आसल्यारूच तो यूज हय बेश्टो कडेच्यान येवन दिवप ना. ओके. So the nice तेगे सादर community was protected. Full question. What are the challenges of protecting Komindad land rights today? आयज म्हणटा ते लँड ग्रॅबिंग जालो. Yes. आतां वाटी घेताना पळयतालो थोडे फातर हाडून घातल्या म्हाका खबर ना त्या वाटेक म्हण आमची नदी आमचे म्हणजे म्हजो गांव तो न्हय हांव त्या वाटेक पास जातालो. पण हाडला म्हाका स्कुटरान बसीक स्कुटर तो सांग जालो पयल्या घरान गेले दवडलो खंयचो आहा हिंगा फातर पयल्या घरान घालो ती म्हाका कोमदाची जमीन कोमदाची जमीन हाडायल्या तो पळय दुरीक बांदतालो आनी करतालो. ओके. समजला न्हू ताका फोन केला ते लँड ग्रॅबिंग जाता थंयसर चलता आनी लोक मागीर भियेतात न्हू ते बावन्सर हाडटात ते हाडटात ते हाडटात लोक भियेतात. आमी ओनर जावन आमी Collapse of law and order. इन दीस कोणा भिरांत ना. हय कित्याक कितें चलता. हय सगळे हाडला. What are the benefits of protecting Komindad land? बेनिफिट्स सगळ्याक एका न्हू सगळ्या विलेजीक बऱ्याक पडटा न्हू. बेनिफिट्स फॉर एवरी वन इन द विलेज जोड वांटतालेत मागीर न्हू. What is the role of younger generation in protecting the Komindad land? यंगा जनरेशन खरें म्हणल्यार तेंच्यांनी जाय ते करूं येता बट दे आर नॉट अवेअर ऑफ दॅट. जशें जाणट्यांकूय खबर ना आनी भुरग्यांकूय खबर ना. So awareness is the key. अवेअरनेस इज गरजेची. भोव थोडे हे बोटांनी मेजूंक जाता ते म्हणटा आमकां कोणाचो सपोर्ट ना. समजला न्हू. ते म्हाका दिसता जाय ते करपाचें आहा ते तुमी पळोवचें तुमी फुडले पिळगे खातीर वावुरतात. समजला न्हू हें तुमचें काम. हो आतां एक आसलो निमणो क्वेश्चन. Any success stories in Komindad land protection? सक्सेस व्हडल्योश्यो चडाक कडेन जाल्या पूण हय पाड्या कडांनी झगडोन हें केला committed कोर्टान वचोन चडें जाला. ओके. पूण चडशे तुका प्रोटेक्शन ना. जे प्रोटेक्शन लोकांची युनिटी ना सपोर्ट ना. युनिटी आनी सरकाराची इग्नोरन्स मेन. मेन. Okay, last one. Is there any role for other NGOs like तुम्ही म्हणटा पळय गोंयचे फुडले पिळगे खातीर in supporting Komindad land? हय जाता जाणी ते एनजीओ जाता जाण वावुरतात प्रोटेक्ट करपाक आना म्हणना. ओके. पण म्हाका दिसता तांकां जायत्या जाणांक खबर ना वे वी हॅव गॉन रॉंग. ओके. आमी खंय चुकल्या जाणा तूं फॉर्म 1 and 14 ओके. आमी ते मानून घेतला आनी मानून घेतले म्हणून आमी गुन्यांवकार जाल्या. ओके. कित्याक फॉर्म 1 and 14 तर हांवें मानून घेतले. हांव मानून घेता ही जमीन सरकारान म्हाका दिल्या. समजला न्हू. सरकार म्हाका दिवंक ना ती. सो फॉर्म 1 and 14 हांव मानून घेता. समजला न्हू. म्हणटच आमचीच चूक जाल्या म्हणटच आमी ताजेर झुजल्या मुखार कांयच करूंक पावचे. आतां हांव फादरान आपलो टायम आनी एनर्जी सॅक्रिफायस करून येवन ती आपली जी जाणवाय आसा ती आमच्या मदें शेअर केल्या आनी ती केल्या ती गोंयचे फुडले पिळगेक कितेंय फायदो जावचे अशें म्हूण तुवें आयज सॅक्रिफायस केला म्हूण हांव समजता. आनी आमी सांगलां त्या प्रमाणे गोंयचे फुडले पिळगे खातीर आमी हें इन्फॉर्मेशन असलेच प्रोग्राम आमी म्हयन्याक 2 फावटी ओ 15 दिसांनी 1 फावट गोंयकारां मुखार दवरपाक प्रयत्न करतले हांव. We are trying to use land with the perspective, with the forward thought that there is something left for next generation to expand, use a little more and use a little more. We have to save today, conserve today for tomorrow's use. But right now, if we want to conserve, our people need to be protected. People who are currently residing in Goa. जे कोण गोंयांत गोंयचे जमनीचेर गोंयचे जे इश्यूज आसात ताचेर जाणवाय आसा एक्सपिरियन्स आसा दोज हू आर कन्सर्न अबाउट गोवा तांकां आपोवन
आमी गोंयकार मुखार ही जाणवाय दवरतले. And this information will be through the lens of history, science, and artificial intelligence. Please remember, artificial intelligence is like a tool, can be used for good or bad. Let's use this technology to innovate, to solve problems, and inspire positive change. Regarding this artificial intelligence, जे कोण तातून एक्सपर्ट आसात ते जायत्यो डिबेटी करतात. For example, of much of human history is, if we are so smart, why are we so stupid? That's the key question. if we are so smart, then why are we so stupid? अशें तांचे प्रश्न चालू आसात. आणि जे कोण आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सान जाणवाय असलेले लोक आसात ते म्हणतात, ट्रेडिशनली वी थिंक दॅट समथिंग रॉंग इन ह्युमन नेचर. पूण एक्सपर्ट आसात ते म्हणतात, नो, देर इज नो प्रॉब्लम इन आवर नेचर. द प्रॉब्लम इज इन आवर इन्फॉर्मेशन. They say the problem is not in our nature. The problem is in our information. For example, if we give good people bad information, they make bad decisions. I will repeat. If we give good people bad information, they make bad decisions. As गोंयचे फुडले पिळगे खातीर we'll try to do the opposite. Means, if we give good people good information, they will make good decisions. म्हणजे गोंयकारांचो फुडार गोंयकारांच्या हातान आसा. It is not easy, but if we are thoughtful and committed, then miracles are possible. जरी तर ब्राझिलाच्या लोकांच्यान करूंक जाता, जरी तर केनिया तांच्यांनी करूंक जाता, जाल्यार गोंयकारांच्यान कित्याक जायना? आनी जरी तर गोंयकारांच्यान आपलें फ्रीडम राखपाक जाता, जाल्यार तें कोण करतलो आनी केन्ना? And if not us, then who? हेच विचारून 15 दिसांनी परते मेळुया. थँक यू फॉर लिसनिंग. गॉड ब्लेस यू. गॉड ब्लेस गोवा.